जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाल भावानो आनी भयण्यानो, एक बरोवपी याजक अँटनी डिमेल्लो ताच्या एका बुकांत एका मलगड्या व्यक्तीचे मागणें कशें आसलें त्या विशयांत एक उल्लेख करून एक गडीत सो सांगता। आनी वो मलगडो मनीस ताच्या तरणाटपणा वेळार आमकां कळीत आसा, तरणाटपणा वेळार तें उण रगत सकत आसा, बोळ आसा। आनी वो मलगडो मनीस ताच्या तरणाटपणा वेळार मागतलो की देवा म्हाका कुरपा दी, म्हाका सकत दी, म्हाका सगळो संवसार बदलूंक जाय, सगळो संवसार रुपांतर करूंक जाय। आनी हर एक दीस ताचें मागणें तेंत जावन आसलें, हर एक दीस मागतलो आनी मागोन मागोन ताच्या माध्यम प्रायेक पावलो खंय। आनी फाटीं पळयतना सगळो संवसार ताचे वरी रुपांतर करूंक जावना, ते देखून ताच्या त्या माध्यम प्रायर ताच्या मागण्यांत इल्लेशें ताणें व्यत्यास केलो खंय आनी मागूंक सुरू केलें खंय देवा म्हाका कुरपा दी, म्हाका सकत दी, जी कोण म्हाका कॉन्टॅक्ट जातात, म्हाका भेटतात आनी म्हज्या कुटुंबाच्यांक बदलूंक, म्हज्या मोगाच्यांक बदलूंक म्हाका सकत दी म्हणून मागूंक सुरू केलें। आनी त्या दिसान मागलें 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 तो प्राय जावन आयलें खंय। प्राय जावन येता आसतना परत फाटी पळयतना ताका कोण पुरो भेटला, ताच्या कुटुंबाच्यांक ताचे वरी बदलावन करूंक, रुपांतर करूंक ताचें जावना खंय। आनी त्या देखून त्या माथ्यार प्रायर ताणें मागूंक सुरू केलें खंय देवा म्हाका कुरपा दी, म्हाका सकत दी, म्हाकाच रुपांतर करूंक, हांवेंत बदलूंक, म्हाका कुरपा दी, म्हाका बॉल दी, म्हाका सकत दी म्हणालो खंय। मागीर तो सुरसुरलो खंय। जर तर हेंच हांव पयलें तावन मागलें जाल्यार आज सगळो संवसार रुपांतर जातो, म्हज्या कुटुंबाची मोगाची रुपांतर जाती। मोगाल भवन आनी भयणीनो, आज जेजूच्या रुपांतरपणाचें गडीत आमी नियाल करतना आज आमी एकल्यांनी मागोंक जाय, सोम्या म्हाका बॉल दी, म्हाका कुरपा दी, म्हाका सकत दी, म्हज्या जिविताचें रुपांतर करूंक, म्हज्या जिविताचें बदलावन करूंक, म्हज्या जिविताचें परिवर्तन करूंक म्हाका कुरपा दी, म्हाका बॉल दी, म्हाका सकत दी म्हूण आमी मागोंक जाय। केन्ना म्हज्या जिविताचें रुपांतर जाता मोगाचें न्हू, आपापिशेंत म्हज्या कुटुंबादारांचें रुपांतर जाता, म्हज्या वाड्यागारांचें रुपांतर जाता, म्हज्या बिरगस कुटुंबाच्या सान्याचें रुपांतर जाता, सगळ्या संवसाराचें रुपांतर जाता मोगाचें न्हू। म्हजे तावन सुरवात जाय, हांवें बदलूंक जाय, हांवें रुपांतर जावंक जाय। मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, असलें मागणें करूंक आमी कुरपा मागया। हाजे पयले वासाप उत्पत्ती पुस्तकांतलें आमी आयकलें अब्रामाचें रुपांतरपणाचें एक गडीत या पयल्या वाचपांत आमकां आयकोंक मेळटा। अब्रामाक देवान विसून काडलो, देवान ताका बसोवणी केल्ली, देवान ताका ताच्या मायंग गांवांत आनी एका गांवाक आपोवन व्हेल्लें आनी देव ताका म्हणटा भायर ये, घरांत पळय, ह्या मळबाच्या नेकेत्रां बरी तुजी संतत हांव उपजयतलो, वाडयतलो, विस्तारतलो। अब्राम एक सवाल विचारना, अब्राम पातयेता येता, अब्राम तें मानून घेता, कित्याक ताची पातयेनी तसो भावार्थ देवाचेर। आनी त्या देखून फुडें आमी पळयता अब्राम आसलो अब्राहम जावन बदलता, भावार्थ तसो बापूय जावन बदलता, कित्याक देवाचेर ताका आसली अखंड पातयेनी, देवाचेर ताका आसलो विश्वास, ताचें सगळें जिवीत देवाचेर रोमोन आसलें। मागण्याचो मनीस, देवबिरांतेचो मनीस, देवाच्या कुशेक खालती मान घाल्लो एक व्यक्ती तो जावन आसा मोगाचें न्हू। आनी त्या देखून ताच्या जिविताचें रुपांतर जालें आनी ताचे मारिफात सगळ्या इस्रायलाचें रुपांतर जाल्लें आमी पळयता मोगाचें न्हू। हाजे दुसरें वासाप आमी आयकलें फिलिपी घरांक सांबावलान फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें आमी आयकलें मोगाचें न्हू। दोन तरांच्या व्यक्ती विशांत थंयसर सांबावलो उल्लेख करता। एक संवसाराचे नागरीक, ह्या संवसाराचे हे मनीस संवसाराचें चिंता आप कितें खावचें जेवचें ती खंत तांकां, आनी ह्या संवसारांत तांचें मेतेरपण, ह्या संवसारा विशांत तांची योजना हांगासर कितें कालें करीत। पूण आनी एक गोशी आमकां सांबावलो म्हणटा, प्रत्येक जावन फिलिपी घरां म्हणलें आज आमकांय म्हणटा तुमी जाल्यार सर्गीचे नागरीक, ह्या संवसाराचे न्ही, सर्गीचे नागरीक, आनी थंय जावन येवंक आसच्या त्या मनशापताक
आतुरायन तुम्ही राखून रावलेले म्हणता, आतुरायन तुम्ही राखून रावलेले. त्या देखून मोगाच्या भावन आणि बहिणीनो, आमच्या जिविताचे रूपांतर कित्याक जायचे, आमच्या जिविताचे बदलावण कित्याक जायचे. आम्ही संसाराची नाही, सांभाळू स्पष्ट म्हणता, आम्ही या संसाराचे नाही, आम्ही सर्गीचे नागरिक. आम्ही सर्गाक वचोंक आसा, देवा सांगात आम्ही जिवंक आसा. हे तात्कालिक, हे सगळे थोड्या दिसांचे आमचे घर थंय, आणि थंय वचचे जाल्यार म्हजे रूपांतर पण जायचे. आम्ही नवो व्यक्ती आम्ही जायचे. आम्ही देवाचो पेल्याचो मोग आम्ही करूंक जाय. आम्ही एकामेकाच्या गरजेक पावोंक जाय. सेवेंत म्हजें जिवीत जरोंक जाय. असलें रूपांतर, असलें बदलावण म्हज्या आनी तुमच्या जिविताचें जायजे. मोगाच्यान कित्याक आमी सर्गीचे नागरीक, ह्या संवसाराचें न्हय म्हणलें सांबाळलो आमकां स्पश्ट करता. मोगाच्यान आयच्या वांजेलाचे वाचपाचेर आमी नदर घालें जाल्यार जेजूच्या रूपांतराचें गणीत आमच्या मुखार आसा. आतां हे जेजूचे रूपांतराचें गणीत कित्या खातीर, कोणा खातीर? हांवें म्हणचें पयिल्लें हे रूपांतरपणाचें गणीत जेजू खातीरच, दुसरें आपोस्तलां खातीर आनी तिसरें आमा सुमेस्तां खातीर. आतां पयिल्लें जेजू तो सर्गीचो वैभव थंयसर उगडापें जाता. जेजूच्या रूपांतराचें गणीत थंय घडटा. कित्याक जेजू की त्या कुर्साक वेंग मारूंक, मनशा कुळाक ताणें जिवीत दिवंक, त्या कुर्साक वेंग मारूंक आसा. ताणें ताचें जिवीत त्याग साक्रिफीस करूंक आसा. ही बापाची खुशी. त्या देखून बापाच्या खुशयेक खालती मान घालचे खातीर जेजूच्या रूपांतराचें गणीत. आनी देव बाप पुताक स्पश्ट उगडापें घालता. तूं म्हजो पूत, म्हज्या मोगाचो, म्हाका मानवालाय, ताका तुमी आयका, तूं म्हाका मानवालाय. आनी तुजें पुताचें मिसांव ह्या संवसाराचें न्हय, ह्या संवसाराचें केवळ न्हय, ह्या संवसारा मागीर तुवें सर्गाक येवंक आसा. आनी त्या मरीपात मनशा कुळाक जिवीत दिवंक आसा म्हणलें. जेजू आपणाच्या देव बाप आपणाच्या पुताक जेजूक स्पश्ट करता. आनी जेजूक मुखार वचोंक, कित्याक बरोवपी म्हणटात एका कुशी थाबोर पुरवत जाल्यार आनी एका कुशी कालवार दोंगर खंय. ह्या थाबोर गुड्या थावन कालवार दोंगराक नदर घालन त्या दोंगराक सोडोंक आसा म्हणलें. देव बाप आपणाच्या पुताक स्पश्ट करता आनी ताच्या मरणा मरीपात मनशा कुळाची सोडवून आनी जिवन पोवन म्हणलें स्पश्ट करता. मोगाच्यान दुसरें हे जेजूचे रूपांतराचें गणीत आपोस्तलांक रूपांतर करूंक एक कारण जालें. मोगाच्यान तांची चिंता आप बदलूंक एक गरजेचें जावन आसलें. कित्याक जेजूचे आपोस्तल एक राजकीय मेसायक पळोवन आसले, राखून आसले. जेजू एक राजकीय मुखेली जातलो, रोमाकारांक सोलवयतलो आनी ताच्या मरीपात आमकां जैत जोड दितलो आनी सक्कट तराचे या सुंक वासोले थावन, दाबावात थावन, अन्याय थावन राखतलो. आनी त्या देखून जेजू आमचे खातीर झुजतलो म्हणून हे राखून आसले, आपोस्तल समेत राखून आसले. मोगाच्यान आनी त्या देखून जेजूचे रूपांतर घडीत तांची चिंता आप बदलिता. जेजू ह्या संवसाराक सीमीत न्हय, ताणें सर्गाक वचोंक आसा. तो सर्गीचो वैभव आदी मागात थंयसर उगडापें जाता आनी आपोस्तलांची मनां बदलूंक हें गणीत गरजेचें जावन आसलें. आनी आज तिसऱ्यान मोगाच्यान हें गणीत आमी नियाळ करतना आज जेजूच्या रूपांतराचें गणीत म्हाका आनी तुमकांय गरजेचें. आमचेय जिविताचें रूपांतर जावंक, मोगाच्यान आमचेय चिंता आप बदलूंक, आमचेय जिवीत बदलूंक आनी आमी त्या सर्गीच्या वैभवाक वचोंक आसा. तो सर्गीचो वैभव सर्वस्व म्हणलें आमकां दाखोवन दिवच्या खातीर हें गणीत गरजेचें. तर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज हें जेजूच्या रूपांतरपणाचें गणीत आमी नियाळ करतना मोगाच्यान जेजू वांजेल म्हणटा जेजू मागण्यार आसतना रूपांतर जालो. मागण्यार आसतना आमचें जिवीत रूपांतर जायचें जाल्यार आमी मागणें म्हणल्यार पर्वताक तवळ तवळ आमी सोडाचें. मोगाच्यान मागण्यांत आमी वेळ करचे जाय. मागण्या वेळार म्हजो आनी म्हज्या देवाचो एकवट जाता.
म्हज्या आनी म्हज्या देवा मदलो संबंध थीर जाता, घट जाता। हांव देवाक भेटता, देव म्हाका भेटता आनी त्या मरीपात थंयसर बदलावन जाता, रुपांतर जाता। त्या देखून मागणे आमचे जिविताचे हातेर, मागणे आमचे जिविताचे केंद्र। त्या देखून असल्या मागणे म्हणल्यार पर्वताक आमी सोडले जाल्यार आमचे जिवीत रुपांतर जाता, आमचे जिवीत परिवर्तन जाता मोगाचें न्हू। दुसरें आमचे जिवीत परिवर्तन रुपांतर जायचे जाल्यार येवकरिस्ट मोगाचें न्हू। कित्याक येवकरिस्तांतलें उत्तीम बलिदान आमकां दुसरें ना। त्या देखून ह्या येवकरिस्ताच्या बलिदानाच्या पर्वताक आमी सोडोंक जाय मोगाचें न्हू। आनी ह्या पर्वताचेर आमी सोमयाक भेटता, सोमी ताकाच मोड आमकां दिता, सोमयाचो स्पर्श आमी जोडटा, सोमयाक आमच्या काळजांत आमी घेता, आमचे जिवीत सोमयाक आमी समर्पण करता। आनी त्या देखून हें येवकरिस्तीक बलिदान म्हज्या आनी तुज्या जिविताच्या रुपांतराक एक बळादीक हातेर मोगाचें न्हू। हांगा तावन वालची कृपा सकत उरल्या खंय तावन वाळना मोगाचें न्हू। त्या देखून आमी तवळ तवळ हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयताना, ह्या पर्वताक आमी सोडता आसतना म्हज्या आनी तुज्या जिविताचें रुपांतर जाता, म्हज्या आनी तुज्या जिविताचें बदलावन जाता मोगाचें न्हू। हें आमी उगडापें, आमी उडास दवरी जाय मोगाचें न्हू, हें गरजेचें। तिसरें जावन आसा आमी सांगातपणान जियेताना, एकवटान जियेताना, एका मनाची एका काळजाची जावंक बरो एका कुटुंबांत, एका वाड्यांत, एका शेजारा, एका फिरगजेंत एकामेका सांगात आसतना। आतां जेजू रुपांतर जाताना आपणा सांगाता, ताचे शिसांक आनी तो आपणा सांगाता घेतले। त्या सांगातपणांत आसतना, सांगाता मागणें करतना, एकवट पासारतना थंयसर रुपांतर जालें मोगाचें न्हू। केन्ना आमी एक फिरगस कुटाम जावन सांगाता जियेता, एक वाडो म्हणलें कुटाम जावन सांगाता जियेता, आमचे कुटाम म्हणलें एकवटान आमी जियेता, तवळ आमचे आनी आमच्या कुटुंबाचें रुपांतर जाता मोगाचें न्हू। त्या कुटुंबांत, त्या वाड्यांत, त्या फिरगजेंत त्या देवाक भेटतना आमच्या एकवटा मारीपात आमी एका मनाची एका काळजाची जाताना आमच्या जिविताचें रुपांतर जाता, आमच्या जिविताचें बदलावन जाता मोगाचें न्हू। आनी तो वैभव आमी भोगूंक शकतल्या। तर मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी फुडें वेताना, त्या पर्वताक ह्या घडी आमी सोडटाना जेजू खुद्द हाजर जावन हांगासर ताकाच मोड आमकां दिताना आमचें जिवीत त्या जेजूच्या पांयां तळा समर्पण करया। आमचे जिविताचे अस्गत गाय, आमच्या जिविताचे उणेपण ताच्या पांयां तळा आमी समर्पण करया। आमच्या जिविताचे रुपांतर जावंक, बदलावन जावंक आमकां कृपा दी म्हणून त्या सोमया कडेन आमी मागया आनी एक नवें जिवीत जियोंक तसो सोमी म्हाका आनी तुमकां कृपा दिवन दी आनी आमचें जिवीत हेरांक एक देखी बरीत आदर्श जावंक की तसो सोमी आमकां सक्तेन कृपेन बरोवन दी म्हणून ह्या बलिदाना वेळी आमी मागया। आमीन।